In Numbers chapter 3, God sets apart the tribe of Levi for a special purpose, to serve him in the tabernacle and to assist Aaron and his sons, the priests. The Levites are chosen not for power or privilege, but for service and holiness. Their duty is to guard the sacred things, care for the tent of meeting, and stand close to the presence of God on behalf of the people. This chapter reminds us that God calls each person uniquely. Just as the Levites were chosen to serve near his dwelling, we too are invited to serve in our own way with faith, humility, and devotion. Service to God is not a burden, but a sacred honor. Let us now listen to it in Gon Kankani. लोकगणतीच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेसवर 3. सिनाय दोंगरार सर्वेस्पर मोइजेसा कडेन उलयलो तेन्ना हे जावन आसले आरोनाचे आनी मोइजेसाचे कुटुंब. आरोनाक 4 पूत आसले, मालगडो नादाब, आबियू, एलियासार आनी इतामार. हांकां सगळ्यांक याज्ञीक कशें माखलोले. पूण नादाब आनी आबियू आनी अपवित्र उजो सर्वेस्पराक भेटयलो देखून सिनाय अरण्यांत सर्वेस्परान तांकां मारून उडयले. हांकां भुरगीं नासलीं, म्हणटच एलियासार आनी इतामार हे दोगूय आरोन जिवो आसोसोर याज्ञिकाची जुट्टी पाळटाले. मोइजेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, आरोन याज्ञिकाची सेवा करचे खातीर लेवीच्या कुळाक एकठांय करून ताचे मुखार दवर. जमातीच्या तंबू मुखार ताचेर आनी आख्खे सभेचेर घाल्ली आसा ती जबाबदारी तांणी माटवाची सेवा करून आपणाचेर घेवंक जाय. जमातीच्या तंबूचे सर्व सामान तांच्या हातांत आसूंक जाय. इस्रायेलाच्या पुतांचेर घाल्ली आसा ती जबाबदारी तांणी माटवाची सेवा करून आपणाचेर घेवंक जाय. तुवें लेवितांक सारकेंच आरोनाक आनी ताच्या पुतांक भेटोवंक जाय. इस्रायेलाच्या पुतांनी ताका तांची भेटवणी करची. आरोनाक आनी ताच्या पुतांक तूं याज्ञिकांचे जुटयेक विचून काडटलोय आनी दुसरो कोणूच ती पाळूंक फुडें सरता ताका जिवेशी मारतले. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, लेवीचे कुळयेचे सगळे आतां म्हजे जातले. इजिप्तांतले सगळे मालगडे हांवें मारून उडयले तेन्ना दर इस्रायल कुटुंबांतलो मालगडो पूत तशेंच जनावरांतले पयले पोर म्हाकाच तो भेटोवन घेतलो. पूण आतां इस्रायल मालगड्याचे बोलदेक लेवीच्या कुळाचे सगळे म्हजे. हांव सर्वेस्पर. सिनाय अरण्यांत सर्वेस्परान लेवीच्या सर्व कुळां आनी कुटुंबांतल्या एका म्हयन्याच्या आनी वयर पुरुश भुरग्यांक मेजून घेवंक मोइजेसाक हुकूम दिलो. आनी मोइजेसान तशें केलें. लेवीक तेग पूत आसले, गेर्शोन, कोहात आनी मेरारी, आनी ह्या कुळांचे ते वडील जावन आसलेत. गेर्शोनाक 2 पूत आसले, लिबनी आनी शिमेई. कोहाताक 4 पूत आसले, आमराम, इसार, हेब्रोन आनी उजिएल. आनी मेरारीक 2 पूत आसले,
माहली आणि मुशी हे त्या नावाच्या कुळांचे वडील जावन आसले. गेर्शोनाचे कुळ लिबनी आणि शिमेई हांची कुटुंबां आटापताले. एका म्हयन्याचे आणि हाचे वयर पिरायेचे सगळे मेळून 7,500 मेजले. हे कुळ जमातीच्या तंबूचे अस्तोमतेक आणि ताचे फाटल्यान ठिकाण करून आसले. आणि ताचो मुखेली एलियासाफ, लाएलाचो पूत. ह्या जमातीच्या तंबू विशीं तांची जबाबदारी, ताचे भितरले धापणे, भायले धापणे, दाराचो पड्डो, भोंवतणीच्या ओडपाचे पड्डे आणि वेदी, आणि ओडपाच्या दाराचो पड्डो हे सगळे तांच्या हातांत आसले. कोहाताचे कुळ आमराम, इजार, हेब्रोन आणि उजिएल हांची कुटुंबां आटापताले. एका म्हयन्याचे आणि अदीक पिरायेचे सगळे मेळून 8,600 जाणांक मेजले. हे कुळ जमातीच्या तंबूच्या दक्षिणेचे वाटेन थारावन आसले. आणि एलिसाफान उजिएलाचो पूत ताचो मुखेली आसलो. कोराराची आर्कपेट, मेज, दिव्यस्थान, वेदी, पवित्र जाग्यार याज्ञीक वापरतात ती पवित्र आयदनां आणि भोव पवित्र जाग्याचो पड्डो हे सगळे तांच्या हातांत आसले. देखून ताची जबाबदारी. एलियाजार आरोन याज्ञिकाचो पूत, लेवी कुळाचो मुखेली, आणि पवित्र जाग्यार सेवा करीत तितले ताचे खाल आसले. मेरारीचे कुळ माहली आणि मुशी हांची कुटुंबां आटापताले. एका म्हयन्याचे आणि अदीक पिरायेचे सगळे मेळून 6,200 मेजले. हे कुळ जमातीच्या तंबूचे उत्तरेक ठिकाण करून आसले. आणि जुरिएल आबियायलाचो पूत ताचो मुखेली जावन आसलो. जमातीच्या तंबूचे भोंवती फासकेयो, तांच्यो कांबल्यो, दांड्यो, खांबे आणि तांची पेडां, आणि उरलोले सामान तांच्या ताब्यांत आसले. देखून ताची जबाबदारी. तेच परी भायल्या ओडपाचे खांबे, पेडां, कोचर आणि दोरयो तांच्या ताब्यांत आसल्यो. मोइशेस आणि आरोन आणि हाचे पूत उदेंतेक आसलोल्या जमातीच्या तंबूच्या फुडल्यान ठिकाण करून आसले. इस्रायल पर्जेन पवित्र जाग्यार मान नमस्कारा विशीं करूंक जाय आसले. तितल्यांची तांकां जबाबदारी आसली. आनीक कोणाच्यान ते करूंक जायनासले, नातर ताचो जीव वेतलो. एका म्हयन्याचे आणि अदीक पिरायेचे आख्ख्या लेवीच्या कुळांत सगळे मेळून 22,000 मेजले. हे सगळे सर्वेस्परान मोइशेसाक फर्मायलोले ते परी केले. सर्वेस्परान मोइशेसाक म्हणलें,
इस्रायेलाचे सगळे मालगडे मोजे. तर इस्रायल पोरचेतले सगळे एका म्हयन्याचे आनी अदीक पिरायेचे मालगडे मेजून घे. पूण हांचे बोलदेक हांव सगळ्या लेवितांक मोजे म्हूण थारायता. तेच परी जनावरांच्या मालगड्या विशीं लेवितांच्या जनावरांचे सगळे मालगडे मोजे. सर्वेस्परान सांगलोले ते परी मोइजेसान सगळे इस्रायल मालगडे एका म्हयन्याचे आनी अदीक सगळे म्हणून 22,273 अशे मेजले. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, आतां इस्रायेलाच्या सगळ्या मालगड्यांचे बोलदेक सगळ्या लेवितांक मोजे कशे भेटोवन दी. तशेंच हांच्या जनावरांची मालगडी पोरां इस्रायेलाच्या जनावरांचे बोलदेक. इस्रायेलाचे मालगडे लेवितांच्या परस 273 ओगळे आसात म्हणटच हे तुवें परत विकते घेवचे पडले. तर एका पाटल्यान 5 रुपयाचे दुडू फारीक करचे पडटात. आनी हे दुडू आरोनाक आनी ताच्या पुतांक दी. मोइजेसान पाळो दिलो आनी ताणें 1,365 रुपयाचे दुडू पोरचेकडचे घेवन ते आरोनाक आनी ताच्या पुतांक दिले.